लो प्रेशर जाल्लो आसा, पडपाक जाता अशी आमची परिस्थिती. निवडून मत घालपा टायमार येयल्लो तर अजून तोंड आतां सांगणी पळय कितें करता. तितून भितर स्कॅमूय आहा. टेंडर जो काडटा पळय, काम चालल्यात तेजो परत टेंडर काडटा. फुडें कांय करिना. तुमकां परत मेळपाक येयलो मतदान जाल्या उपरांत. सगळे इच्छा आसा की आतां मेला पळय म्हाजो वांगडी भाव म्हाजो ताका कितें सरकारान ताका मदत कशी जाता तरी ताका सारको हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट मेळलो जाल्यार कितें जाता न्हू तो भुरगो. ह्या गांवांत सत्याचो विजय जाता हें हांवें पयलींय सांगलां. कित्याक ह्या दुधसागर आजोबाचो हो वाठार आसा हांगा सत्य चड टिकून उरता. त्रास लोकांक जाता की हांगासून तिस्कारसून फोण्या पणजे म्हापसा वयता म्हटल्यार आमचे मनीस उरना कपडे. आमी सद्या आहा ते म्हटल्यार सावड्डे मतदारसंघातल्या कुळे ह्या गांवांत. तुमी सगळ्यांत गोंयकारांनी पयलें आसतलें 2-4 दीस पयलीं हांगासर ज्या म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता हे न्यू PSC कुळे हांगासर खुबशे लोक जमलेले. कारण म्हटल्यार हांगासरलो ह्या कुळे गांवचो भुरगो एकटो तो नुस्तो विकतालो. ताका हांगासर एक अटॅक म्हणून येता, अटॅक येयल्लो ताका आनी ताका हांगासर हॉस्पिटल किंवा PSC हांगा नासल्या कारणान ताका हांगासर कांयच हे आमचे सुविधा नासल्या कारणान ताका हांगाच्यान धारबांदोर व्हरचो पडलो आनी व्हरता आसतना ताका जीव आपलो गमावचो पडलो. हे म्हाज्या फाटल्यान तुमी PSC जे न्यू बिल्डींग बांदता तेजे पळोवपाक शकता. हे 2018 जो आदलो आमदार दीपक पावसकर आसा तेंच्यांनी पायाभरणी केल्ली आनी कामाक सुरवात केल्ली. बट कोविडाच्या काळांत थोडेशें काम स्लो जालें आनी 2022 उपरांत मागीर पळयत जाल्यार कामाक खूबच स्लो जालें आनी ऑलमोस्ट हे काम स्लो जालें त्या स्थितीन आसा. आनी आतां जवळपास 2018 ते अजून पर्यंत 8 वर्सां कंप्लीट जालेली आसा. अजुनूय हे काम कंप्लीट जाना. ताका लागून लोक हांगासर जमलेले 4 दीस पयलीं. कारण लोकांक हांगा सुविधा ना. हेल्थाची सुविधा पळोवपाक गेले जाल्यार हांगासर कुळे म्हणटा ते मोले एरिया हांकां कांयच ना. एक PSC खंयसरूच ना लागीं. ताका लागून तांकां एक तर सावड्डे वयचें पडटा नाजाल्यार दुसरें म्हटल्यार तांकां ते धारबांदोडा. सो अशा तरेन येदो व्हडलो मतदारसंघांतली एरिया हांगा कुळ्या आनी मोल्या. सो हे लोकांक त्रास जाता म्हणून हांगा लोकांनी मागणी केल्ली की बेगींतले बेगीन जावचें. तरी आसतना जवळपास 8 वर्सां जालीं हे जे PSC आहा ते अजुनूय इनकम्प्लीट आसा. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार जेन्ना गोंय सरकार म्हणटा की डबल इंजीन सरकार म्हणटा, गोवा हेल्थ मॉडल म्हणटा, बट एके तरेन हांगासर पळोवपाक गेल्यार गोवा हेल्थ मॉडल खंय आसा काय हो प्रश्न निर्माण जाता. कारण एक सामान्य मनशाक जेन्ना डॉक्टर लागता तेन्ना ताका सादी सुविधा मेळना तेन्ना ताचो जीव गमोवचो पडटा. हो तेजे फॅमिलीकूच दुख्ख कळटलें. सो आमी ग्रावंड रियलिटी करपा खातीर खास आमी पळय येयलेले आसा. लोकां कडल्यान जाणून घेतले की लोकांच्यो समस्या तांकां कितें त्रास जाता PSC नासल्या कारणान हे आमी तुमचे पर्यंत घेवन येतले. चला तर पळोवया कुळे हांगासरली ग्रावंड झिरो रिपोर्ट. मानेन दुखता, फाटीन दुखता. दोतोर ना दोतोर आसा पूण गर्दी आहा मागीर येता म्हणजे. आनी हॉस्पिटल आसा तें तुमगेलें चालू जालां ना केन्ना जावपाचें? म्हाका खंय खबर आहा. न्हू आतां तूं केन्ना येयल्लें हांगासर? आत्ताच येयल्ले पळय. गर्दी आहा. गर्दी आहा. सो तुजो नंबर लागूंक ना. ना. खंयचे ना. वयता तूं घरा वयता? बाजाराक साकून मागीर परत येतले. सो हांगा अशेंच जाता गर्दी. कितले दिसान एक दीस डॉक्टर येता? दोतोर 2-3 दीस येता तो. आठवड्याक 2-3 दीस. दीस? 3 दीस. बट सगळ्यांक सारको मेळना कारण गर्दी आसता. तुमकां हॉस्पिटल बेगीन जाल्लें जाय. आनी आं बेगीन जाय जाय अशें फोन करता. कोण करिना. आमकां खंय खबर ते पंचायत कितें कितें आसा न्हू. तुमकां आतां घरांत कोणाक कितें जाल्यार मागीर कितें करता तुमी? आमी कितें करता मागीर व्हरता खंय तरी सावड्ड्या बिवाड्या सावड्ड्या बी. तिस्कार बीन. रातचे बी कितें जाल्यार मागीर मागीर गाडी करून व्हरता. त्रास जाता न्हू. आनी हय. आतां कितले वर्सां जालीं? म्हाका खूब वर्सां जालीं. 7-8 वर्सां जालीं हॉस्पिटल ना. हय. सो बेगीन जावंक जाय म्हणटा तुमी. आनी बेगीन सकाळीं येयल्ले अजून आसा. दीस पिड्ड्यार करचो पडटा. हय. पूण गव्हर्मेंट म्हणटा आमी लोकांक बरी सुविधा दिता म्हणून. दिता गव्हर्मेंट? खंय दिता काय दिना? काय आतां तुमकां हांगा एम्बुलन्स ना, फायर स्टेशन ना, गाडी ना. हय. तुमकां प्रॉब्लेम जायना? हय. कितें प्रॉब्लेम जाता बीन आनी? न्हू गाडयेचो बिडयेचो येवपाक वचपाक हे आतां अमला आसल्यार आसता नाजाल्यार ना. एम्बुलन्स डॉक्टर आतां कितें म्हणटा? मेळोंक ना? मेळो. कितलो टायम रावचें पडलें? आतां हांव सकाळीं 8 येयल्लो. आतां 12 जालीं. हय. आतां गावलो. हय. सो बेगीन जावपाक जाय म्हणटा हॉस्पिटल तें. हय. तुमकां आतां रातचें कोणाक घरांत कितें जालें जाल्यार कितें करता मागीर? मागीर खंय तरी अमला फोन करता आनी तिस्कार वयता. तिस्कार. हय.
भाड्याची गाडी करून हय ॲम्ब्युलन्स टायमार येता फोन केल्यार येता असले येता खंय गेले जाल्यार पावना न्हू मागीर तुमी तुमची गाडी हय सरकार म्हणटा आमची प्रत्येकाच्या दारापर्यंत वयता म्हणटा तुमच्या हांगा कुया दारापर्यंत सरकार तुमकां फॅसिलिटी दिना गाडी आसले येता हांगा न्हू खंय गेले जाल्यार मागीर मेळना फॅसिलिटी म्हणटा बाकीचे सगळे तुमकां मेळटा हांगा खंय कितें मेळटा काय ना कांय ना स्थानीक आमदार कितें मदत करता हॉस्पिटल करपाक बेगीन खंय निवडून मत घालपा टायमार येयल्लो तो आजून तोंड नको आमदार हय येवकूच ना येवंक ना सो तुमची कामां जायना म्हणटा छे, कांयच ना खंय कामां आतां आतां हे आसामणी पळयना कितें कांय ना बारीकशे RMD आसा थंय दोतोर डेली मेळटा केन्ना येता मेळटा दोतोर आठवड्याक 3 खेपा आतां सकाळीं केन्ना येयल्ली आमी आयज येयली तूं दोतोरागेर आतां तपासलें तुवें सकाळी येवचें पडटा सकाळ फुडें तो केन्ना येता तो आतां 11 गेला लेट येता डॉक्टर आतां कोणा कडेन जेन्ना व्हरून दिता बरोवन तुमी गव्हर्मेंटाक दिसना तुमकां दिसना गव्हर्मेंटान बेगीन करचें म्हणून हॉस्पिटल हें आमी सांगून लोक म्हणटा पूण दिता काय करून गव्हर्मेंट करिना लोकांचें पडोन वचो ना गव्हर्मेंटाक पडून वचना काय पडोन वचना. आमदार काय करना तुमचो आमदार आमचो मतां घेवपाक येतलो तो हा मतां घेवपाक येतलो तो फुडें काय करिना तुमकां परत मेळपाक येयलो मतदान जाल्या उपरांत ना काय ना आतां म्हाका पांय भोंवतले परत येतलो तेन्ना तूं सांगतली हॉस्पिटल सुरू कर सांगपाक कितें तो हिशोबान दुसरे येतले आनी दुसरे बी येतले हय ह्या हॉस्पिटलाक कमीत कमी आतां आमचे 8-9 जावपा येयली हेजें काम चालू आसा अजून हेजें काम जावकूच ना अजून 2 वर्सां पयलीं आमचो तो पयलीं आसले पळय जे कोण सरकारू तिणें 2 वर्सां भितर हे पूर्ण केल्लें हॉस्पिटल आनी मागीर ते कोरोना टायमार मातशें बंद उरलें कित्याक मोटे सारके पावना जाले मागीर ते कामगार घरा गेले तेका मातशें ते बंद उरलें मागीर फुडें सरकारान हेजी मातशी फुडें हेजे कारवाई करपा लागली फुडें मागीर ते काय कारवाई करूना सरकारान लागीं हांगा पेशंट बी कांय ना वयचें पडटा आमकां हांगा लागीं एक आमकां सावड्डे आमकां ते लोकल आसा म्हणल्यार मायनार हॉस्पिटल आसा कितले किलोमीटर ते थंय जवळ आमकां 25 किलोमीटर सुमार आनी दुसरे दुसरें आमकां फोण्याचे पडटा 40 किलोमीटर सुमार पडटा 40 किलोमीटर 40 किलोमीटर गेले तर मातशें हॉस्पिटल बरें आसा साधारण आनी कुळे आनी कांयच ना तुमकां ना लागीं कांय ना समज 108 हांगा आसता समज तुझी जाता पेशंट समज कोणी येयलो न्ही दुसऱ्या पेशंटाक जाल्यार ती पावपा मातसो टायम जाता मातसो दुसरी 108 आमकां हांगा अवलंबून आसना 108 नासता हांगा आसता ती समज पेशंट समज येयलो न्ही दुसरो पेशंट जाल्यार ती हांगा टायमार पावना न्ही ती पेशंट मागीर पावन येवचें पडटा काय न्ही म्हणून मातसो टायम वयता मातसो तो प्लॅन हांगा जाता ते मनीस मातसो तो मेळटा म्हणल्यार गेले तांचो तो मातसो ते सायडीन आमचे लोक डॉक्टर आसतात न्ही डॉक्टरू थंय गेले थंय वते मागीर तांकां कितें जालें खबर ना मागीर 108 आपयली दिसता मागीर 108 मागीर मातशें येयली तेन्ना येयली 108 बाजारान हांगा गर्दी जाली बाजारान मागीर ताका वयता ताका वाटेर ताजो अंत जालो ताजो निधन जालो वयता वाटेर ताचो आनी हॉस्पिटलान पावना वता मागीर तसोच ताका मागीर मडगांव हाडली दिसता मागीर तसो ताका पोस्टमॉर्टमाक जाल्यार सद्या आमकां तात्पुरती 2 रूम सारके करून तरी आमकां कोण दोतोर हाडून बरें ना 24 वरां लागून आनी ते बांदले तेन्ना मागीर ते बांदले तेन्ना न्ही खबर त्यो आमकां कितें ह्याच हॉस्पिटल दिसता आमच्या पयलीं तितून 2-3 रूम सुकले आसा पळय 2-3 रूम ते सारके करून हांगासर डेली डॉक्टर दोरी सुद्दां कांय जायना कित्याक आमकां हांगा सुवात सारकी ना न्ही ना नसता पयलीं ना सुवात जावं वयर आनी तेणी भुरगीं बी आहा न्ही भुरगीं थंयसर 10 आसतलीं आमचे आनी ते 9 वाडे हे आतां एक आनी 9 वाडे आमचे कुळ्या गांव व्हडलो गांव आमचो कुळ्या म्हाका आम तालुका म्हाका आमचो असो गांव खंयच ना आनी जवळ गांव आमच्या दाबण तालुक्यान आतां ताका कोण ना आदार ते ल्हान भुरगीं आसा एक 16 वर्साचो भुरगो आसा तो 5 कितें आसा आनी एक ल्हान चूड आहा पयले कितें तरी आनी ते बापूय तेका जाणटो ताका आवयना ताका आनी तेजो आदार ताका कांय ना फाटल्यान हय ताका कितें आमकां सरकारा ताका कितें तरी एक फाटल्यान आदार आसा ताका कितें मेळचो एक म्हाजी दिसपान जाल्ली कित्याक तेज्या ताका आतां आश्वासन कोण आतां फाटल्यान न्ही ताका हांव सरकारान इतलें मागता की तो आतां मेला पळय तो टमाटो म्हाजो वांगडी भाव म्हाजो ताका कितें सरकारान ताका मदत करची ताका कित्याक तेज्या फाटल्यान ताका आदार ताका कळना ताका आदार हॉस्पिटल आसले जाल्यार वाचता जालो कितें जाता ताका उपाय ताका न्ही ताका स्वता कितें बंद जाता ताका म्हणजे ताका ऑक्सिजन सारकें मेळना कित्याक ताका प्रॉब्लेम तरी ताका सारको ऑक्सिजन ट्रिटमेंट मेळ्ळो जाल्यार तो कितें सरकारा कडेन मागता हे आतां व्हडले प्रोग्राम करता पळय न्ही हे कित्याक लागून जाता प्रोग्राम हे आतां हे कोटींनी पयसो मोडटा प्रोग्राम करपा लागून तो कोटी हांगा म्हणून वचता ते काय हॉस्पिटल न्ही हे आमले कितें सरकारान मागता कितें की बरें कितें काम करा बरें काम करून लोकांक दाखया की हांव सरकारान हें काम केलां म्हणून
आमी सुद्दां सर म्हणटले जावं आमकां सरकारान बरी सुविधा केला हांगासर अशें म्हणून आमी सुद्दां म्हणटा शकता कित्याक आमी म्हणटले सरकारान तर बरी सुविधा केली न्ही आमी म्हणटा सरकारान म्हणटले न्ही आमी सरकारान आमकां बरें काम करून दिलां म्हणून सरकार म्हणटा कितें आमी मागीर सरकाराच्या विरुद्ध उलयता म्हणटा आमी सरकाराच्या विरुद्ध उलयना आमी जेन्ना काम जेन्ना सरकार करना पळय तर सरकाराच्या विरुद्ध आमी उलोवपाक पडटा तेन्ना बरे तरेन नेटान काम जातालें. कोवीड आयलो आनी मातसो स्टॉप जो 2 वर्सां जाले लेबर पळ्ळे ताजे तेन्ना हांगा कामाक मागीर हें जालें 2 वर्सां फुकट गेलीं. नाल्यार तेन्नाच कदाचित तें इनॉग्रल फंक्शनूय जावन वतलें आसलें. मागीर काम मातशें रोखडेंच गेलें पूण कामाचें चडशें काम अशें जाल्लें आसा. पूण आतां परत रिटेंडरिंगाक घातलां. रिटेंडर म्हळ्यार न्यू टेंडर घातलो आसा तुमी असो पळयल्लो आसतलो. आतां कितें आसा कशें कितें आसा काम कशें कितें उरलां जें ऑफिशियली तें काय आमी इंजिनियर न्ही पूण उरलं जायत. आतां ताजेर कितें आसा तें सरकार दरबारीक तांणी हें करप न्ही तें आमी फक्त तांकां हें करूं शकता. ह्या गांवांत सत्याचो विजय जाता हें हांवें पयलींय सांगलां. ताकाय कारण आसा कित्याक ह्या दुधसागर आजोबाचो हो वाठार आसा हांगा सत्यच टिकून उरता. त्या खातीर म्हाजी एकूच मागणी की कितें जालां तें आमकां लागना. आमच्या लोकांनी काल मोठ्या प्रमाणात मागल्लें आसा तांणी कोणाचेर एलिगेशन केलें ना जावं कोणें दोतोराचेर केलें ना जावं कोणाचेर सरकाराचेर टिका ही केली ना. तांणी फक्त आपली मागणी मागल्या. आमकां आमच्या गांवांत आमचें हॉस्पिटल जाय. हॉस्पिटला बरोबर 24 आवर दोतोर जाय. हेंच आमची मागणी आसा. काल जे लोक जमले आनी मागीर कोणाक तरी धमक्यो येवपाक लागल्यो सो हे बरें दिसता. कारण एक हक्क मागपाक लोक येयल्ले एकठांय येयल्ले पूण हे सरकाराक दरबारी तुमी कितें कळयतले बीन. सरकारी दरबारी कळोवपाक हांवूय एक हांगा बारीकसो ह्या गांवांत हांवें बी नेतृत्व केलां एक पंच मेंबर ह्या नात्यान. अशे लोकांक भिवपाची कांयच गरज ना. कारण ह्या लोकां फाटल्यान हांव खंबीर उबो आसा. हांव जावं म्हाजे घरकान्न आतां जी पंच आसा अश्विनी नंदीश नायक देसाय ही खंबीर उबी आसा. लोकांक धमकेक भिवपाची कांयच गरज ना. आनी म्हाका दिसना कोणाक धमकी दिल्या काय पूण दिल्या जाल्यार सुद्दां भिवपाची गरज ना. आमी खंबीर उबे आसा तांचे फाटल्यान आनी आमी तांचे बरोबर रावतले. कारण ते आमचे बरोबर रावल्यार आमी तांचे बरोबर रावप हें आमचें कर्तव्य. आनी एक सांगता नमूद करता की तो जो पळय आमचो एक भुरगो हें जालो अशे खुबशे अश्यो केसीस जाल्यो. कोणी म्हणटालो कितें अशें हें जाता पूण जेन्ना हांगा जर आसलें जाल्यार अशें जातलें आसलें तेन्ना खूब दुख्ख जाता. तो भुरगो गेलो ताका हांव देवा लागीं मागता की ताका बरें हें मेळचें. पूण ताजे फाटल्यान जी भुरगीं ताजी फॅमिली आसा ताजी भुरगीं हें दुख्ख केन्ना विसरूंक शकना. कदाचित हे कवळे मनार जेन्ना हें जाता परिणाम की बापूय आपलें हॉस्पिटल आसल्यार बापूय वाचतलो आसलो ही जी आशा आसा ती खूब त्रासदायक आसा. आमकां जायतो त्रास जाला. हेजे पयलीं जायते जाणांगे डेथ जालाय. दुसरें म्हणल्यार हिंगा आतां प्रेग्नंट ज्यो बायलो आहाय तांकां खूब प्रॉब्लम जाता. हिंगसून एकली पयस ट्रॅवल जावपाक तांकां जायना. जाय जाणांची डिलिव्हरी लेगून एम्बुलन्सान जालो आहाय. दुसरें म्हणल्यार आतां पयरू फाटीं हेंचे आतां एक भुरग्याची डेथ जाली कित्याक ताका एमर्जन्सी ट्रिटमेंट मेळना जाय. दुसरें म्हणल्यार हिंग ट्युरिस्ट येता. वर्सा 10 lakhs ट्युरिस्ट येता हिंगा. ट्युरिस्टां नॅशनल तेच्या इंटरनॅशनल ओके. सो तांकांय म्हूण खूब प्रॉब्लम जाता हिंगा. तांकां आतां एमर्जन्सी थिंग कितेंय जाता बुडटाय कितें जाता जाल्यार थिंग कोण कितें आहा ट्रिटमेंट कांयच ना ट्रिटमेंट हिंगा. 8 years जालीं आजून पासून आमगे हॉस्पिटल जालो ना. सो आतां तरी मातशें कितेंय तेणी केलोलें जाल्यार आतां आमकां बऱ्या पडटलें. आमी दोतोर मातसो लेट येयलो. दोतोर मातसो लेट येता तिस्कार ताका तपासपा पडटा न्हू. थंयच्यान हांगा येता म्हटल्यार उगूच जाता. आनी मागीर आमी हांगा रावता. आमकां मेन म्हटल्यार मरे आमकां हांगा हॉस्पिटल चालू करपा जाय. लोकांक खूब त्रास जाता. आतां 8 वर्सां जालीं काय 9 वर्सां जालीं आजून हॉस्पिटल चालू करूं ना. इतले त्रास लोकांक जाता की हांगासून तिस्कारसून फोण्या पणजे म्हापसा वयता म्हटल्यार आमचे मनीस उरना बाबडे. तांकां खूब त्रास जाता. म्हणून आमकां पयलीं आमी कोणा कडेन रिक्वेस्ट करता की आमकां बेगीनचे बेगीन आमकां हॉस्पिटल तें चालू करूंक जाय. RMDचे PSC जावचे अशें म्हणून आमी ते मागता आनी हॉस्पिटल बेगींतल्या बेगीन जावचें अशें आमी मागता. गांवच्या लोकांनी जेन्ना आवाज करून तेन्ना आमी एक एजिटेशन केलें आनी त्या एजिटेशनाक आमचो ZP रुपेश देसाय हेणें इनवॉल्वमेंट केलो
आनी त्या इन्वॉल्वमेंटान रुपेश देसायान एक आमकां मध्यस्थी करून आमकां सीएमा फुडें डेलिगेशन घेवन गेले. आमचो जो VDCचो चेअरमॅन आसा बाब निलेश सातपालकर, ताणें एक तितून भितर एक सीएमाक नमूद करून दिलें. आमची पंचायतीन जी फायल येयल्ली ती फायली भितर शॉर्टफॉल म्हणून ताणें ती हितून भितर ताणें मेन्शन केलें शॉर्टफॉल म्हणून. आतां शॉर्टफॉल म्हणटकीर आमचो सरपंच फायल घेवन गेल्लो. शॉर्टफॉल म्हणटकीर आमकां खंय तरी मातशी कितें शॉर्टफॉल? आतां ते फायल येयल्ली तितून भितर शॉर्टफॉल डॉक्युमेंटेशन म्हणतो. आतां म्हणून हांवें थंय शॉर्टफॉल डॉक्युमेंटेशन म्हणटकीर आमकांय खंय एक भंय पडलेलो आसा की हे ती व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां तें RMDच हॉस्पिटल जाल्यार तें RMDच उरची न्हू. तें RMDच्या रुपान आमकां PSC हॉस्पिटल जावचें की जेणे करून आमकां 24 तास डॉक्टर उरचो, थंय स्टाफ उरचो, नर्सी उरच्यो, बाकीचे इक्विपमेंट सगळे उरचे, अशी आमची लोकांची मागणी आसा आनी आमची सगळ्यांची मागणी आसा त्या हॉस्पिटला भितर. कितें म्हणून आतां लोक म्हाका उलोवनाका म्हणटा, पूण आमकां तें सोंसना. हॉस्पिटल हें जावकूच जाय, पूण तितून भितर स्कॅमूय आहा. स्कॅम कित्याक लागून म्हणटा की टेंडर जो काडटा पळय काम जाल्ल्याच तेजो परत टेंडर काडटा. काल आमकां आतां आमदारान सुद्दां सांगलें ना तागे बील दिवपा उरलें दिसता, तितून त्या शेड्युलान आसा काय ना तें बीन पळोवया अशें म्हणून आमदारान सांगलां. पूण शेड्युलान आसा पळय तो मागीरचो प्रश्न. 8 कोटी जेन्ना पळय तो पयलीं टेंडर काडलेलो तितून भितर ती लिफ्ट आसा, सगळें आसा, तें लिफ्ट बीन सगळें आसा पळय तेन्ना तेगे तें बील जावपा जाय आसलें न्हू. ते बील तो आतां म्हणटा आनी परत सेकंड टेंडर काडला 3,15,34,000 कितें परत सेकंड टेंडर स्कॅम म्हणटा तूं. आतां लिफ्ट ऑलरेडी आसा न्हू, तेका कनेक्शन दी न्हू जाल्यार ती लिफ्ट वयर सकयल जाता, कळ्ळें तुका. पूण आतां सेकंड टेंडरा भितर परत लिफ्टीचो टेंडर काडला म्हणून म्हाका तो दुबाव आसा. आनी आमी गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हेजे कडेन विनंती केल्या हितून भितर मातशें तुमी लक्ष घाला. आमी हॉस्पिटला लागून आमचे काही जे गांव भाव आसा तितून भितर थोड्यांनी अशें म्हणलें की तो 100 कोटीचो प्रोजेक्ट जायना, आमकां तेजे पयशांचो प्रश्न ना अशें थोड्यांनी आमच्या मेंबरांनी म्हणलें. पूण आमची सारकी ती मनशाक पडटना. हांगा पयशे सरकाराचे वाचोंक जाय, आमचोय तो शेवटी आमी टॅक्स पेयर, आमी पयसो ओगी विनाकारण खंय कित्याक करपाचें हें करपाचें मनीस न्हू. हांगा योग्य ते रितीन हांगा हेजो वापर जावपा जायो. काम जायना तें काम तेका टेंडर काड. काम जायना पळय आतां पेंटिंगा तेजो टेंडर आमकां दिसोंकूच ना. आतां तो खंयच्या हेज्या रुपान येतलो कसो येतलो तो आमकां खबर ना. काम उरलें तेजें काम करून घेया. काम केल्लें लिफ्टीक जर कनेक्शन दीत न्हू लिफ्ट वयर सकयल जाता. तुमी हांवें आमचो दामू शिरोडकर आहा पळय तेका तेणें म्हाजी बायट घेतली, तेणें तेका घेवन भितर घेवन लिफ्ट दाखयली, फायर एक्सटिंग्विशर दाखयलो. काम करून तुमी तें हें करून तुमी सीएमाक सांगलें बाबा काम जालें जाल्यार आनी परत हें आमी हांवें जावन मुद्दम जावन सीएमा सांगलें. सीएमान सांगलां आपूण हितून दखल घेता. पयलीं आमी हॉस्पिटलाचें दर्जो हें करुया. जो RMD जो हेल्थ सेंटर आसा तें आमी PSC सेंटर करुया. जे तेजो आंदोलन प्रोटेस्ट जमले तेजो तांकां थोड्यांक धमकी येयल्या म्हणून. सो तुमकां बी तशी धमकी येयल्या कितें? पळय आमी असली धमक्याक मीठ घालता, कळ्ळें तुका. आमी धमकी येयली न्हू आमकां फोन येयतूच न्हू, कोणालो फोन येता न्हू तो कितलोसो विचार करता ह्या मनशाक फोन करप काय कसो करप तो, कळ्ळें तुका. आतां आमच्याच मनशा कडल्यान आमकां धाडटा तूं ते भानगडी पडों नाका, अशें करूं नाका, तें करूं नाका. कित्याक ते आमगेलेच मनीस आमकां सांगता तेन्ना मातसो वायट हें जाता. इतल्यान आतां पळया हो आमगेलो एक हॉस्पिटलाचो विशय जालो. आतां आमचो पोटाचो प्रश्न आहा. आमी जवळ जवळ 2 वर्सां संघर्श करता. खंयचो ट्युरिजम आमचो वॉटरफॉल्साचो. आमी दोतोराचे आज मेरेन आतां विश्वासाचेर आहा. आतां दोतोर कित्या लागून अडला आनी कित्या लागून हें काम उरलां आमकां खबर ना. 21 तेन्नाच्यान हांव डायलिसीस घेता आनी आमी 5-6 जाण पेशंट आसाचे ती कुळ्याच्यान तिस्कार वचून आमी डायलिसीस घेता. आनी दुसरें म्हटल्यार आमी आशा दवरलेली काय हे हेल्थ सेंटर कुळेचे जे RMD आसा ते बरें पयलीं पासून आसले आनी आजुनी ते आसा, म्हणून ते शिफ्ट करून दुसऱ्या जाग्यार येला आनी थंय एक दिसाक 35-40 पेशंट आसता जे लोकल. आनी एक डॉक्टर येता थंय सद्या, पूण तो फूल 24 तास नासता, फक्त 12 तास 12-12:30 मेरेन रावता ते पेशंटांक तपासता आनी मागीर ते आपले चल्ले घरा. तुवें जालें, पेडण्यां जालें,
मागीर आयुष मंत्रालयाचे हॉस्पिटल जाले सगळी गोंयची बेगीन जाली. हे कित्याक जायना आमदार इनिशिएटीव घेयना? म्हाका दिसता आमचो आमदारूय तितली इनिशिएटीव घेवंक ना. जेन्ना लोक बोवाळ करता तेन्नाच तेंचे दोळे उगडटा अशें दिसता म्हाका. तो पर्यंत ते कांय हे करिना, खंयचीच पुढाकार घेवन केलें ना. हांगासर सावड्ड्या सुद्दां जे काकोडकर आमचे डॉक्टर आसा HO तिणी सुद्दां एका म्हयन्यान रोखडेच ते जेन्ना बोवाळ करतकच लोकांनी थंय मोर्चा व्हरतकच रोखडेच जाले. एका म्हयन्या भितर तिचे इनॉग्रेशन जावन लोक थंय आतां हे कित्याक जायना काय म्हणटा? तुमचो आतां सभापती हांगा आसा, कित्याक जायना? सगळे बरे आसा, सगळे आमदार बिमदार सगळे आसा, म्हणून इनिशिएटीव घेयना. जे जावंक जाय आसले 5 वर्सां पयलीं जावंक जाय आसले ते जाले ना. आमदार इनिशिएटीव घेयना अशें दिसता न्हू. आतां जावंक ना म्हणजे तशेंच ना. लोकांनी फुडाकार घेवचो पडलो लास्ट. लोक हांगासर त्रासान पडले, लोकांचे हांगासर डेथ जावपाक लागली. आमच्या सारके पेशंट स जाण आतां अजुनूय तिस्कार घेता. पूण हांगासर गोंयांत तितली सुविधा दिलीच ना. आमच्या कुळ्यान तर सुविधा दिलीच ना. हांगासून एक एम्ब्युलन्स जाय आसली आमकां तिस्कार वचपाक. 5 जाणांक आमकां डेली अप डावन करचें पडटा. येता आमी कशे बशीन येता एकदां. एम्ब्युलन्स ना तुमकां? आमी अशें हे जावन जाम जाल्ले आसता डायलिसीस करून पडपाक जाता अशी आमची परिस्थिती जाता. एक एकट्याचे सामके लो प्रेशर जाल्लो आसा. तांकां खबर आसा थंय जे हांगासर तिस्कार हे करता डायलिसीस करता ते ब्रदर टेक्निशियन तांकां खबर आसा आमचो कितलो प्रेशर डावन जाल्लो आसता. ते 3-3 वरां परत बसचें पडटा भितरूच. तुमकां एम्ब्युलन्स ना सोडिना? थंयच्यान एम्ब्युलन्स कोण दितलो आमकां? सरकारान दिवपाची, प्रोवायड करपाची. आतां कालच्या हे मिटिंगेन CMान म्हटल्या दिता, येता तेन्ना येता. तो पर्यंत आमी काय सांगूंक शकना. आमच्या भितर सुद्दां थोडे अशे धमकी दिवपी आसा. ते थोडे धमकी दिवपी आसतात लोक. ते एके वटेन रावता आनी जनता म्हण आपले हे सोडिना, हक्क सोडिना. ते मागतले. जेन्ना आमकां जेन्ना एमर्जन्सी सिट्युएशन जाता, जेन्ना अपघात जाता जावं आनी कितें तरी मेडिकल ट्रिटमेंट जाय पडटा, तेन्ना आमकां एक तरी सावड्ड्या नाल्यार एक तरी फोंड्या नाजाल्यार आमकां GMCन वयचें पडटा. पण आमकां जी प्रॉपर मेडिकल फॅसिलिटीज आसा ती आमकां मेळना. कित्याक आमचें जें हॉस्पिटल आसा अजून तें चालीक लागलेलें ना. आनी ह्या संदर्भान आमी काल CMा कडेन अपॉयंटमेंट घेतिल्लो आनी CM सरान आमकां सांगलें की 6 म्हयन्या भितर तुमकां हो जे आसा काम ते आपूण चालीक लायतलो. तशेंच आनी त्या मदीं आपूण तुमकां एक 108 सुद्दां एम्ब्युलन्स सुद्दां प्रोवायड करून दितलो. आतां CM सरान अशें सांगलेलें आसा 6 म्हयन्या भितर आमकां दितलो. तशेंच आमकां जे डिस्पेन्सरी आसा ते सरान सांगलां की आपूण ते PSC करतलो. कित्याक आनी ते नोटिफाय करतलो. कित्याक सरान अशें म्हटलां की थोडे शॉर्टफॉल्स आसा तितूर आपूण तुमकां रिलॅक्सेशन दितलो. जे पॉप्युलेशन आसा तितूर आपूण तुमकां रिलॅक्सेशन दितलो आनी फायल बी कंप्लीट करतलो अशें म्हणून सरान आमकां सांगलां, आश्वासन दिलेलें आसा. आयज आमी फूल दीस कुळ्या हांगासर ग्रावंड झिरो करपाक हाडले जनमत थ्रू. कारण 4 दीस पयलीं कुळ्या हांगासर प्रोटेस्ट जालो. कारण एका तरुण भुरग्याक तांकां उपचार मेळना. कारण थंयसर PSC नासल्या कारणान ताका वाटेकूच तेजो जीव गेल्लो. ताका लागून आयज आमी संपूर्ण कुळ्या भोंवल्यान लोकांची विचार जाणून घेतली. लोकांनी ज्या प्रमाणे सांगलां त्या प्रमाणे जे RMD थंय आसा थंय पळयत जाल्यार डॉक्टर एक आसल्या कारणान थंयसर लोकांक दिसभर रावचें पडटा. काही लोकांक पेशंटांक थंय आपले डॉक्टर दाखयनासतना वयचें पडटा अशी स्थिती आसा. काही लोक झाडां मुळांत थंय बसता कारण अशें लोकांनी सांगलें आसा. त्या भायर लोकांची मागणी आहा की बेगींतल्या बेगीन जावचें. तरी आसतना सरकारान 8 वर्सां डिले केलेलें आसा. त्या भायर तेंच्यांनी ते CMाक वचून मेळिल्लें डेलिगेशन 2 दीस पयलीं. CMान तांकां उतर दिलें की 6 म्हयन्यान जातलें म्हणून. बट एकंदरीत पळयत जाल्यार सगळ्यान पयलीं जो टेंडर जाल्लो 8 वर्सां पयलीं तो 8 कोटी 17 लाख कितें तरी. त्या बरोबर आयज परतून एकदां टेंडर काडलेलो आसा तो म्हणल्यार 3 कोटीच्या वयर. आनी लोकां मदीं संभ्रम जाला की लोक म्हणटा की जी ऑलरेडी लिफ्ट सगळी फिटींग जाल्ली आसा तेजो उल्लेख हे नवीन टेंडरान जाल्लो आसा. सो अशें कशें काय म्हणून लोक प्रश्न विचारत आसा. सो लोकांची मागणी आहे की ह्या कुळ्या गांवांत नाच म्हटल्यार 10,000 वयर लोक वस्ती आसतना PSC 10 वर्सां काम कित्याक रखडलें का हो प्रश्न जाता. कारण एके वाटेन सरकार म्हणटा की गोवा हेल्थ मॉडल, दुसरे वाटेन डबल इंजीन म्हणटा. जाल्यार लोकांक अजून जे मुळावी सुविधा जाय हेल्थ सेंटराचो ते कित्याक मेळना असो प्रश्न जाता. आनी लोकांचो सद्या राग आसा तो म्हणल्यार आमदाराचेर. कारण लोक आमकां उलयतना गावले ते म्हणटा की आमदार फक्त मता पुरतो येता आनी तेज्या भायर अजुनूय तो आमचे प्रॉब्लेम सुटार करप पावलो ना अशी लोकांची मागणी आसा. आनी लोकांनी आतां मुख्यमंत्र्याचेर एक आशा धरून 6 म्हयन्यान चालू करपाची आशा अशीच आमी तुमच्या पर्यंत जनमत थ्रू विविध ग्रावंड झिरो घेवन येता. तो पर्यंत तुमी पळयत राव. द वॉयस फॉर गोंय. म्हाजे बरोबर स्वप्नेश आनी हांव रुपेश राव. The voice for Goy.